शोध मजा से जो खास करून हा कार्यक्रम जे आमदार डॉक्टर प्रसाद गांवकर हंगर हजर आसा आनी दो फादर फादर पंचव फादर ऑरलैंड हंगसर हजर आसा मजी आमदार बाबा सुरेश गांवकर मजी आमदार बाबा सुभाष फळदेसाई सुरेश केपेकार सुभाष बेली अटल ग्राम एजेंसी अध्यक्ष बरोबर स्थानीय सरपंच सक्सेना इन्चार्ज ऑफ द अटल ग्राम स्थानीय पंच नवनाथ आ बाकी सगले समोर आशिने सागेकार भवान भेटी आज सांग्या भाग गौरव वो खास कर संघटने काम सांग्याकार डिफिकल्टी जा सांग्याकार प्रॉब्लम जाती धोरंदर हाँ मैं उग्या सोसायटी लोकूं मेला फादरा बरबर चर्चित तंते डिस्कशन के खान सेटल के उपरान वेगवेगो समस्या गे 20 वर्षा पास त्यो आसा प्रसादान इशू व्यवस्थित रेज के एफ आर सी आसते उदक प्रॉब्लम आसते सेटलमेंट जे आसते वेगवेगे इशू आजुन भी सांग्याकार पेंडींग आसा गोयची 7 वर्सा मुक्ति जी मनयता गोय स्वतंत्र जान 7 वर्सा जी 7 वर्सा उपरान सुधा सांग्याकार विषय उरला हजी मैं खंत जता फाटली 2 वर्सा हम मुख्यमंत्री आसा तसा को सत्तेर आता विरोधा आसा ये पड़ेगा ना मुला सांग्याकार प्रॉब्लम वो मजो प्रॉब्लम जेटा मुख्यमंत्री राज्यातले सगळ्या लोकांच्यो समस्या ह्यो माझ्यो समस्या हांव फक्त इतको विषय तुमकां सांगतलो आयज पर्यंत ग्रामीण भागातल्या समस्यांचेर खूब कमी प्रमाणात लक्ष दिला गेला जे लक्ष ग्रामीण भागात दिवपाक जाय आशिल्ले जे लक्ष मायनिंग भागात दिवपाक जाय आशिल्ले जे लक्ष आमी म्हणटा जेंकां स्थलांतरीत केले त्या लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक जाय आशिल्ले तितक्या मोठ्या प्रमाणात सुटूंक ना फक्त काही प्रमाणात जर सुटले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या काळातून थोडे प्रॉब्लेम सगळे सुटूंक म्हणजे मनोहरभाई 12 ते 14 हेतून काही सोडोवपाक पावलो पण उरले सोडोवपाक पावना 19 मार्च 2019 ह्या दिसा हांवें मुख्यमंत्री म्हणून शपथ घेतला पहिल्या दिसाच्या म्हणजे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत मागीर सांगे आसतले केपे आसतले धारबांदोडे आसतले सत्तरी आसतले डिव्हिजन आसतले किंवा आमच्या पेडण्यार आसतले हांवें हो बेल्ट कित्याक सांगलो हो बेल्ट सह्याद्रीच्या ह्या बेल्टांत ग्रामीण भागांत रावपी लोक जे मूळ गोंयकार ह्या गोंयकारांचे प्रश्न आजुनूय उरल्या शहरांत रावून जे फटाश्यो मारता पळय रे ते थोडे मडगांव पणजे रावून फटाश्यो मारता तांकां कांयच फरक पडना तेंच्यांनी सत्तेर आसतना आपल्या भाटांत कॅरियर कशें व्हरपाचें हें काम तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन केल्लें आसा सत्तेचो फायदो म्हाका दिसता सांग्याकारांक कळ्ळें हांव कितें उलयतां तें सत्तेर आसतना आपल्याक कसो फायदो करून घेवपाचो हें विरोधक जे आत्तां उलयता पळय न्ही रे तांकां सांगपाची गरज आसा हांव देश प्रथम ह्या पद्दतीन काम करतां हांव अंत्योदय तत्व ह्या तत्वाचेर काम म्हाका जाती आनी धर्म लागना म्हणून तर आज हांव चर्चीत उबो रावन सांगतां थोडे जाण निवडून येवपाक धर्माच्या आधारान जे निवडून येतात आमकां ते निवडून येवपाचें ना हांव गोंयांत रावतां सर्वधर्म समभाव ह्या भावनेंतल्यान हांव काम करतां म्हणून जेन्ना हांव फादराक मेळ्ळो तेन्ना हांवें फादराकूय विचारलें फादर तुमच्यो डिफिकल्टीज कितें म्हाका सांगात कदाचीत ह्या 3 वर्सांत सुटोंक ना आसल्यो हांव सगळ्यो सुटल्यो म्हणना समस्या वेगवेगळ्यो आसतल्यो म्हणजे एफ आर सी के सी पासून त्यो नोकऱ्या पर्यंत अश्यो लोकांच्यो समस्या आसा खरें म्हणजे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब तयार केलें म्हणजे मांडवीचेर 3रो पूल बांदलो जुवारीचेर 2रो पूल बांदतले थंय आमी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बांदतले आनी म्हणजे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत नॅशनल हायवे जातलो सांग्या वयल्या नेत्रावळी गांवांतली म्हणजे एखादी भयण विचारतली म्हाका दोतोर तुवें पूल बांदलो खरो त्या 3रो पुला वयल्यान हांव कित्याक वयतलें तुज्या जुवारीक 3रो पुलाचो म्हाका कितें फायदो बरोबर आसा ती वितरक साहजीक आसा पण तिच्या खातीर लागपी इन्फ्रास्ट्रक्चर सुद्दां म्हाज्या सरकारान तयार करपाक घेतला म्हणून तर हांव म्हणटा हर घर नल से जल म्हणून आमचे सरकार प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत नळ दिवपाचो प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत शुद्ध उदक दिवपाचें आनी तेंय उदक
फुकट दिवपाचें म्हाज्या सरकार. पर्यंत टॉयलेट दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां आनी करीत आसा. म्हणजे ओपन डेफिकेशन फ्री डिक्लेर करपी, हर घर नल सीस जल डिक्लेर करपी, अश्यो वेगवेगळ्यो समस्यांचें निवारण म्हजें सरकार तयार करीत आसा. म्हणून तर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलॉपमेंटाच्या बरोबर ह्युमन डेवलॉपमेंट सुद्दां कशा पद्दतीन तयार जातलें ताचेर म्हज्या सरकारान भर दिला. म्हणून स्कील डेवलॉपमेंटा खातीर जोर दिता आसतना गांवांतल्या भुरग्यांक सुद्दां ट्रेनींग दिवप, वेरियस पद्दतीच्यो ट्रेनींग ज्यो आसा त्यो आमच्या सरकारान सुरवात केल्ल्यो आसा. म्हणून हांव सांग्याकारांक सांगपाक आयलां की निश्चीतच रित्या तुमच्यो सगळ्यो समस्या सुद्दां जावंक ना आसतल्यो. म्हणल्यार आतां 6 महिने उरल्या, 6 महिन्यांत ज्यो समस्या जाता त्यो एक्सपडायट करपाची म्हजी तयारी आसा आनी निश्चीतच रित्या हांव त्यो एक्सपडायट करतलो. पण तें सांगता आसतनाय बी हांव तुमचे कडेन मागपाकूय आयलां फुडली 5 वर्सांची संद परत एकदा दियात माझ्यात नक्कीच सांगता. 5 वर्सांच्या कार्यकाळात सांगेकारांक सांगता हांव तुमची 21 समस्या जी हांव म्हणची ना, परत हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत हर एक समस्या सोडोवपाचो म्हजो संकल्प. आयच्या सुवाळ्याचेर हांव चड वेळ उलयना, पण परत एकदा तुमकां आयच्या दिसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी जाता तितके बेगीन हो प्रोजेक्ट पुराय जावचो आनी बाजारांत सांगलेल्यो उरलेल्योय गोश्टी जाता तितके बेगीन करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसता. हय बाबा स्थानीक पंत आमचे चक्रराजा आयज जें प्रिपरेशन आसा कंपाउंड स्टेज युवर्स हाची ह्या आयच्या उदकावण सुवाळ्याचेर आयज नंतर आसा आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंतजी, त्याच बरोबर आदले आमदार ह्या सांजे भागाचे सुभाष पांडे साहेब, आमचे ह्या रिवर पंचायतीचे जिल्हा पंचायत मेंबर सुरेश केलकर, बाबू सुभाष वेळी आमचे अटल ग्रामाचे अध्यक्ष, तशेंच आमचे दोनी फादर वाडे, तशेंच आमचे नेत्रावळी भागाचे आमचो प्रोजेक्ट मॅनेजर सरपंच भाई अर्चना, आदले आमदार आमचे वासुबाई गांवकर, गांवचे पंच मेंबर, बाकी सगळे म्हगेले इतर ग्रामस्थ पत्रकारांनी मदत होती. चड वेळ करता कारण सेवा टायम सारको जे आसा स्पेशली आयज टोटली जी बीजेपीच्या संघटने जो प्रचार चालू आसा त्या माध्यमांतल्यान ट्रीप वचपाचें म्हाका तरी दिसता. पूण तातूंतल्यान थोडोसो टायम जो आयज आमच्या भागा भितर सेवान दिल्ले कडेन आसा तातूंत चड चड करून मेजर जे आसा अटल ग्रामाचे अंडर एक 2 फावंडेशनां आयज हांगा जाता. म्हणजे एक आमच्या चपला कडेन तशेंच आतां फुडलीं जें बनावडा जाता हे दोनी फावंडेशनचे इंटरनॅशनल सेवा आमचे कॉल कडेन आसा. हांव तेंचे वेलकम करतां आनी वेलकम करून इतलें सांगूंक सोदतां की ह्या सांगे भागा भितर डेवलॉपमेंटाच्या बाबतींत आनी डेवलॉपमेंट करता आसतना काही प्रमाणांत जेन्ना ताचे बरोबर तांचे सरकारा कडेन म्हाका पाठबळ करून म्हाका काम करपाक संदी मेळ्ळी तेन्नाच म्हाका असो प्रॉब्लेम केल्ले कडेन नाशिल्लो. आनी आतां हेजे कडेन जाता आसतना काम करपाची पद्दत जेन्ना विचारतलो आसता तेन्ना म्हाजी पद्दत तांकां पूर्णपणे खबर आसा. म्हणजे काम हांव आसतनाय कसो करता आनी नासतनाय कसो करता हें तांकां खबर आसा. सो ह्या माध्यमांतल्यान कितें सांगूंक सोदतां ह्या माध्यमांतल्यान कितें सांगूंक सोदतां की सांगे भागा भितर खुबशे विशय आसात ते एक्चुली आतां टायम घालपा ना, खुबसो टायम घालतलो. खुबशे विशय आसात जे प्रोजेक्टाक ज्या बाकीचे विशय डेवलपमेंट म्हणजे आसा ते फुडें वचपाचे हाजेर आसात. आनी हांव तेच मागणूक करतां की जे आतां फायनान्शियल हेतून भितर थोडे अडचणी कडेन आसा सगळ्यांक खबर आसा की केल्ला जो टर्म आसा जो 5 वर्सांचो टर्म आसा तो म्हाका एकट्या कितें तरी 40 आमदार आमकां फेस पद्दतीन आमकां फेस करचे पडले कडेन आसा. जेन्ना ज्या वेळाचेर पयले 40 आमदार जाले त्या वेळाचेर GST कॉन्सेप्ट तेन्ना ते मनोहरभाई करता म्हणून ताजे नंतर परत काही आमची राजकीय समीकरण चड बदलली तातूंतल्यान थोडो आमचो कुडान मिळटा आनी तातूंत नंतर आमकां आयज कोविडा विशय आनी हे सगळ्यांची समाप्ती करून आयज पर्यंत पयलीं मनोहर भाईन आतां आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आनी हे व्हरपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. पूण तातूंत भितर आयज खंय तरी आमी खंय तरी थारावलेले आसा जे हळू हळू पूण ही चालना फुडें लागतली. आनी हांव इतलेंच मागतां की सांगेच्या मॅक्सिमम इनपूट जे आसा गोंयचे राज्या खातीर ते तुमी सांगेच्यान मेळटा आनी सांगेची इम्पॉर्टन्स कितें हें तुमी एकदां तोंड काळ दवरचें. कारण ह्या सांगेंतल्यान आयज उदक म्हणा किंवां बाकीच्या गोश्टी म्हणा आतां मायनिंग कंट्रोल बंद आसा पूण रेवेन्यू जो मॅक्सिमम आसा तो सांगे भागांतल्यान मेळटा कडेन आसा आनी ताका लागून तो विशय आयज हांगा मेळपाक जाय कारण तुमी इम्पॉर्टन्स मेळपाक जाय इतलें तातूंत सांगूं सोदता. विशय भरपूर आसा रायट फ्रॉम म्हगे म्हणजे
वाइल्ड लाइफ सेंचुरी विषय किंवा एफ आर सी विषय किंवा आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग असा रोड्स असा उसाचे विषय असा मागीर ताजे नंतर अशे बाकी मल्टिपल विषय आसा. सो हे विषय सगळे घेऊन आयज हांगा म्हाका दिसता स्कूप पडटलो सांगतल्या. पूण इतलेंच मागता की तुमचे नजर ह्या सांगी भागाचेर जावं हांव उपचारांचे सुद्दां सांगी भागाचेर येवची कारण ह्या सांगी भागाच्या प्रत्येक नागरीक त्याच्या कणाकणाच्या नंतर सांगी भागाचो गोंयच्या खातीर भयंकर आसपाव आसा ते सांगता म्हणजे. थँक्यू.